शॉपिंग करून येयला मिसासान. ओके गुड मॉर्निंग सर. मैं तू येवपा जाय न्ही. हाय सर. हां दिसती पण एश कर. हाय गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल. शैनी से हाय. हाय सांग हेतींग मातशें भायर सरता. तुम बरी आहाय न्ही. मिसासान बायलें रांदलो ना मातशें हेतींग वयता कितें दिवपा तुमकां दाखयता. पयलीं न्हू हांव तेंकां दितालें क्रिसमसा बी पूण हांवें केन्ना विडियो काडना. आज फर्स्ट टायम होतोय तुमकां दाखयता. आनी हें थोडेंशें हांव तें सामान हें आत्तां केलां फ्रेश. आनी हें घेयलां आनी ह्यो चॉकलेट्यो तींग वयता खंय वयता तें दिव चयता येतय बाय आनी वयता तेका मातशें थंय आतां आमी वयताय बॉय थंयचे आयकून दिन इलें आतां हांव रांदिता. रांदून ना नाल्यार कितें व्हरून दितालें की प्लाव कोता. थिंगसान पावस येयलो वेट जालें. येतय च्या बा पिलें आनी आतां हांव भायर सरता. हेतींग वोसोन बाये तेंगे गेम आहा डेरिंग गर्ल वर्सीस डेंजरस गर्ल्स आनी मुगे बाय पडोन तेमी डेंजरस गर्ल. ओके थिंग मागीर दाखयता आनी मेट जाल्यार जाल्यार खबर ना कित्याक हांव मातशें लेटू भायर सरता तेका लागून. जाल खबर ना चल हांव तें गेंग वोसोन चोया जालें म्हाका थिंगसान घेयना वेट एसो येता. चिकन घेवपा येयलो हिंगा रावपा पडलें. पावस येयलो आयज दीस बऱ्या पावस हिंगा. आनी मातशें वयता हां. प्लास्टीक घेवपा येयलें आमी. दिवपा कितले 150. आं हें थंय वोसोन इल्लें आनी हें थंय आमगे बाय तें पयलें वयर पावलें मस्त आमकां रावता. हांव वोसोन तेशी इल्लें थंय तें मेळोंकूच ना आनी तें येयन थंयचो हेर जर्सी तेंगे ब्लॅक कोड आहलोलो. आयज तेमकां ब्लॅक पडोलें आनी तें वयर येवन रावता मुसता. हांव तेश पावलें आनी एश वयर येयलें तेगे फ्रेंडान दोगांनी. आनी मागीर आमी म्हुणें तें म्हाका थिंग ग्रावंडार मेळना म्हूण हांव हिंग गेलीं चिकन हाडपाक गेलीं. थिंगसान मागीर एक स्टूल घेयलें आनी येयलीं मागीर. आनी आतां चोय तें येन आयस्क्रीम खाता. न्हांवपा वोस गो म्हणलें पयलें आयस्क्रीम खाता. ओके हो ब्लॉग हिंगा एंड कोता. मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. थँक्यू तुमकां सगल्यांक मोग आसूं. बाय. गॉड ब्लेस यू ऑल. ओके.